गलिलेंत एकटवले आसतना जेजून तांकां म्हणलें, मनशाचो पूत मनशाच्या हातान पराधीन जातलो। ते ताका जिवेशी मारतले आनी तिसऱ्या दिसाक देव तांकां पुनर्जिवंत कोत्तलो। हें आयकून तांकां मोठी कोंत जाली। ते कॅपेर्नामांत पावतोच देव मंदिराची पोट्टी वसूल कोत्तल्या पेद्रूस हरशीं येवन विचारलें, तुमचो गुरू अद्या सातारेची वर्गोनी फारीक करिना। तांणी जबाब दिलो, करता आनी अशें म्हणून तो घरांत भितर गेलो। पूण तो उलोवच्या आदींच जेजून ताका म्हणलें, शिमाव तुका कितें दिसता, संवसारांतल्या राजाक कोणा कोडचो दोन वो पोट्टी घेता, आपल्या नागरिकांक कोडचो वो पोरक्या कोडचो? ताणें जबाब दिलो, पोरक्या कोडचो। म्हणटोच नागरिकांक सुटली, पूण तांकां वायट देख दिना जावंक दर्यान वचून गोरी काल आनी पयली चोडटा ती मासली दोर, तिजीस तोंड उगोड आनी तातूंत तुका एक सातेर मेळटली, तो घे आनी म्हज्या आनी तुज्या नांवान तांकां दी।